नमस्कार सगळ्यांक येवकार. आमी जाणा एक 2 दीस पयलीं एक 16 वर्सांचो स्टुडंट राहुल कुमार बिंद हो एक ट्रॅकिंग एक्टिविटी गेल्ले कडेन मरण पाविल्लो उदकान बुडून आनी ताजे मागीर एक मोठो बोवाळ जाल्लो. आमी काल तुमकां स्टोरी दाखयल्या की जशे लोक ताजे फॅमिलीचे सगळे लोक जे आशिल्ले ते काल DPS स्कुलाचे भायर प्रोटेस्ट करताले आनी तांची मागणी आसलेली की खंय तरी जस्टीस हे भुरग्याक मेळपाकूच जाय. तांचें म्हणणें आशिल्लें की खंय तरी नेग्लिजन्सा खातीर खंय तरी एक भुरगो मरण पावला आनी हाजे मुखार एक मोठो बोवाळ जाल्लो. तांच्यांनी खंय तरी आमी हेंय सांगलें की खंय तरी सुत्रां सांगता की दे आर ट्रायंग टू नाव गो टू द कोर्ट्स अगेन्स्ट DPS स्कूल. आनी आयज आमकां एक एक्सक्लुजीव इन्फॉर्मेशन मेळिल्लें आसा जी आमकां आतां खबर कळून आयल्या की आमकां तांच्या सोयऱ्यान सांगलें की आयज खंय ताजे घरा कडेन जो भुरगो मेला राहुल बिंद ताजे घरा कडेन खंय स्कुलाची प्रिंसिपल आनी एक टिचर ताजे घरा कडेन आयली आनी ताजे आवय बापायक सहानुभुती दिवपाक तांचो एक प्रयत्न केलो. तांच्या घरा कडेन ते गेले आनी एक कॉन्डोलन्स विजीट अशें गेले. पूण तांकां खंय तरी भंय आशिल्ल्या कारणान तांच्यांनी खंय पुलिसांकूय ते घेवन गेल्ले. पूण जेन्ना ते जाग्यार ते गेले ते आवय बापायचे जे भितरल्यान जो राग आशिल्लो तो भायर सरलो आनी थंय मागीर एक मोठो बोवाळ जालो. ती आवय बापूय कशेंच आयकना जाले आनी तांच्यांनी जे आवय बापूय आसा तांच्यांनी सांगलें आमकां तुमची सॉरीय नाका आनी आमकां तुमचें कांय नाका कित्याक आमचो आयज बरो व्हड केल्लो पूत 16 वर्सांचो भुरगो जो आमचो एक भुरगो आशिल्लो एक बरो शिकतालो आनी ताजो एक मोठो फ्युचर आशिल्लो. पूण खंय तरी तुमच्या नेग्लिजन्सा खातीर हो मरण पाविल्लो आसा आनी तांच्यांनी आतां एक मागणी केल्ली आसा की खंय तरी तांचे जे सोयरे सांगता आतां तांच्यांनी म्हाका पर्सनल कॉल करून सांगलां की ते खंय आतां CMच्या ऑफिसान वतले आनी CMच्या ऑफिसान ते अपॉयंटमेंट घेवन तांची एक मागणी आसा की एक कमिटी बसोवची की आयज एक भुरग्याचें मरण जालें एक स्कुलाची एक्टिविटी खातीर तो मरण पाविल्लो आसा ना हाऊ मच रिस्पॉन्सिबल इज द स्कूल वॉट इज द इंटरनल स्टोरी हें आमकां सद्याक तरी कळना. पूण जे आमकां कळून येता की त्या दिसाक खंय 3 जाग्याचेर वेगळ्या जाग्याचेर एक्टिविटी जाली. स्कुलान ट्रॅक ऑर्गनायज केल्लो भुरग्या कडेन 700 रुपया घेतिल्ले आनी ते ट्रॅकाक गेल्ले कडेन तो भुरगो मरण पावला. सो ते फॅमिलीचें म्हणणें आसा की आयज एक भुरगो मरण पावलो पूण असली गजाल्यो फुडें हाजे फुडें जावच्यो न्ही. आनी खंय तरी एक जे एड्युकेशन मिनिस्टर म्हणजे CM जे आसा तांच्यांनी हे एग्जाम्पल घेवन एक कमिटी बसोवची. पयलीं तरी तात्पुरती हे कमिटीन खंय प्रिंसिपल टिचर ऑथॉरिटीज आनी टूर गायड जे आशिल्ले तांचेर खंय इन्वेस्टिगेशन करचें तांचे खंय डिटेल इन्क्वायरी जावची आनी एक फावो ते एक्शन जावचें. फुडली गजाल म्हणटा ते की आउट ऑफ दीस डेथ म्हणजे एक भुरगो मेला हाजेर एक एग्जाम्पल घेवन अशें एक स्ट्रॉंग रुल्स करचे की जेन्नाय कसली एक एक्टिविटी जाता जावं स्कुलान कसली एक्टिविटी जाता दॅट PTA ऑर द पेरंट्स हॅव टू बी इन्फॉर्म्ड क्लियरली एंड इट हॅज टू बी द पेरंट्स परमिशन फर्स्ट की पेरंट्सान परमिशन दिल्यार मात ह्यो असल्यो एक्टिविटी करच्यो. कित्याक पावसाचे भर पावसान एक पावसाच्या म्हयन्यान एक ट्रॅकिंगाक व्हरप एक बॅन केल्ल्या सायडीचेर व्हरप ज्या जाग्याचेर जायते लोक मरण पाविल्ले आसा आनी त्या जाग्याचेर भुरग्यांक व्हरप आनी एक्सपोज देम टू वल्नरेबिलिटी दीस इज स्ट्रॉंग केस ऑफ नेग्लिजन्स अशें तांचें म्हणणें आसा. आनी तांच्यांनी सांगलें की हाजेर एक फुडें कमिटी बसोवन असले जे एक्शन आसा ताजेर खंय तरी बंदी हाडची आनी जायते भुरग्यांचे जीव वाटावचे अशें तांच्यांनी मागणी केल्ली आसा. वास्कोच्यान पुरण मिडिया खातीर विक्रम नायक.